हॅलो फ्रेंड्स आणि गोंयकारांदो आज आमी ओ खिमा ओ मिन्स करूया गाये मासा मिन्स हो तुका रेड मीट आहल्यार रेड मीट तुज्यान हो आमकां धुवपा नाका तुका धुवपा जाय तुज्यान धुवपा जाता ना तूं घरा हाड मास हाड तुका मिन्स करूंक पडटलो मिन्स तें मेशीन जाय तुका तें करपाक ओके हो मिन्स आमी हाडा गाये मास सो ते मिन्स करपाक आमकां हो आमकां सगळो मसालो जाय म्हणटा तूं सो गार्लीक आनी जिंजर आहा लसण आनी आलें आहा हिंगा तेजो आमकां पेस्ट करतलो ही फ्रेश धनिया कोरिएंडर लिव्स कोथमीर आहा ती गार्निश करपाक 2 टोमाटो आहाय एक पिया ऑनियन आहा बे लिव्स आहा ती तेलां फ्राय करपाक ही मिरी आहा पेपर तेलां फ्राय करतलो आनी हे ब्लॅक कार्डमन आहाय तेलां फ्राय करपाचें ओके आनी मागीर आमकां गरम मसालो जाय म्हणटा ऑलरेडी करून दवरलो आहा हो मुगे गरम मसालो ओडी पिठो आनी हांवें आतां धनिया कोरिएंडर कोथमीर आनी जिरा ऑलरेडी पावडर करून दवरला आतां ओके आनी मागीर आमकां फ्रेश ग्रीन पीस जायो ही ग्रीन पीस लिंब्या ज्यूस जाय पडटलो आमकां आनी आमकां ही सांगा पावडर जाय आमकां ओके आनी आमकां तेल जाय म्हण तूं आनी उदक जाय पडटलें एंड सॉल्ट ओके सो हांव आतां गार्लीक आनी जिंजर हांव आतां पेस्ट करता ओके हांव आतां हो पॅन गरम करता केला हें आतां तेल घाता ओके जाय ते भाशेन तेल घाल हांव आतां मिरी घाता आनी आतां ती ब्लॅक कार्डमन घाता आनी बे लीफ घाता ओके मातशें हें जावं द्या हांव आतां पियाव घाता चड हांवें स्लायस केला पूण तेजो हांवें हाफ पियाव वोत करून स्लायस केला हाफ स्लायस केला ना आनी चॉपूय केला ना खाली स्लायस केला हांवें पूण वोत करून स्लायस केला ओके सो पियाव हांवें वोत केला आनी मागीर तेका हांवें स्लायस केला हांव आतां हो पियाचो गोल्डन ब्रावन जालो हांव आतां गार्लीक जिंजरा पेस्ट घालतो घाता ओके मातशें भाजूं दे आनी हांव आतां बारीक चॉप टोमॅटो घाल ओके बारीक कर म्हणजे जाय जाल्यार टोमॅटो प्युरी नाजाल्यार पेस्ट घालपाक जाता सो हांव घायना आयज कित्याक हांव आयज ते टोमॅटो प्युरी पेस्ट कित्याक घाता तें तांबडो जावपाक सो हांव आयज घायना हांव आयज चिली पावडर घातलो सांगा पीठ घातलो तेजेर तें तांबडो जावन येता ओके सो मातशें भाजूं दी आजचो टोमाटाचो आखें बरें मॅश जालें तें प्युरी जालां आनी हांव आतां तो मिन्स घाता ओके आनी बरो हें कर मेळय तितून भाज दिया ओके हांवें आनी आतां मिक्स केला मिन्स आनी हांव आतां सॉल्ट घाता ओके ते मिन्स उदक येयना म्हणटरी कित्याक आमगे मिन्स ड्राय आमो धुयलो ना ओके सो हांवें गार्लिका जिंजरा हो फ्लास्कांतूं हांव आतां तें उदक घाता आतां हांव टर्मरीक उडयता ओटी पीठ घाता ओके आणि बरोबर मिक्स कर.
आनी हांव आतां तांबडे मारता ओके हांव आनी हालोय ना आतां आतां हें तांबडें उगडना हें हांव आतां उगडटा चल आहा तसो आहा हो हांवें मातसो मिक्स केला ओके आनी तें आतां उदक घालता ओके आनी मातशें कूक जालें आतां तें मांस तें उदक सगळें आटोलें आनी मांस आतां हिमो आतां बरो मूव जाला ओके हांव आतां तो कोरियंडर आनी सांबराचो जिऱ्याचो पीठ घालता ओके पावडर घालता आनी हांव आतां चिली पावडर घालता ग्रीन पीस घालता आनी बरो मेळय आतां तें उदक घालता आनी मातशें खरखत काड ओके आनी खबर आतां बंद कर हांव आतां तांबडें काडटा आनी हांव आतां गरम मसालो घालता ओके 1.5 स्पून घायल्यार पुरो आनी हांव मिक्स करुया आमगे जाय येयली आतां मातशें बंद करुया आनी हांव आतां काडटा आनी आतां लिंबया ज्यूस घालता ओके सॉल्ट कितें जाय जाल्यार चोया ताका सॉल्ट नाका ओके हांव आतां प्लेटीचेर काडटा हांव आनी आतां तेच्या खाली हो कोरियंडर गार्निश करता ओके सो हे भाशेन आमगेल्यो हांवें चिली एक्स्ट्रा घायलो ना कित्याक चिली पावडर घायलोलो आनी हांव आतां लिंब दवर तिंगा तुका जाय जाल्यार एक्स्ट्रा लिंब दवरूं आतां आनी आमी सो ही जाली आमगेली गाये मासा किम्याची किमो सो गार्निश केला हांवें आनी आमी हेचो चपाट केले चपाटीचे आमी खाता आयज ओके हांव समजोता तुमी भाशेन करून हो हिम खातली चोडा चोड देव बरो करूं